ऑइलिंग करचें पडटा, पॉलिशिंग करचें पडटा, साफ सफाई करची पडटा. ते सगळे साफ सफाई करपाचें काम आतां म्हजें आनी बाबाचें. आनी मदीं आतां लोक आतां पळयात एक बरी एक मारुती हाडटा, मागीर ते आतां म्हणटलो अरे ती मारुती मातशी ल्हान जाली, आपल्याक ती मातशी एक व्हडली बलेनो घेता आपूण, मागीर म्हणटलो आपूण आनी कसली व्हडली बरी घेता, आनी खंयची इनोवा घेता, आनी खंयची फॉर्च्युनर घेता. म्हणटकच प्रत्येक मनशाक तशेंच दिसता की आपल्या गांवांत पसून उदरगत तशीच जावची. तो एक रस्तो जालो म्हणून जायना, तो एक कितें हांगा लायट जाली म्हणून जायना, की एक थोडें उदक येता जाल्यार ना, आपल्याक 24 तास उदक जाय. आपल्याक हो रस्तो जाला तसो आपल्या घरा समोरूय बी सकाळचो रस्तो जाय. हांगा लायटी घाल्या तश्यो सगळी गांवभर लायटी जाय. म्हणटकच तें काम करपाचें आतां म्हजें आनी तें कार्य हांव करता. जे सायबान फावंडेशन घातलें तें फुडें व्हरपाचें काम आतां म्हजें आनी हळू करून करता. आनी हांव प्रत्येक पंच मेंबराक सांगता जेन्ना जेन्ना ती कामां म्हजे कडेन घेवन येता जाता तितले बेगीन सोडोवपाचो म्हजो प्रश्न आसता. प्रत्येक पंच जावनी, तो जल्म्याचो गुरू जावनी, की आमची सुरवात जावनी, की तुमची सरपंच जावनी, की आमच्या कोपाड्याचे राधिकी जावनी, प्रत्येक जे पंचाचे जे कितें इश्यूज आसा ते जास्तान जास्त सोडोवपाचो म्हजें काम आसा आनी तें हांव काम करत रावतलें. सगळ्यान जास्त प्राधान्य दिता हांव तें म्हणटा तें रोजगाराक. बाबाकूय आनी म्हाका खबर आसा ह्या 3.5 वर्सां जशी आमकां संवय आसा नोकरी दिवपाची ती आमी नोकरी दिवपाक पावना. सगळ्या भुरग्यांक खबर आसा, तुमकांय खबर आसतली कारण कितें तें ताचें. पूण जशें बाबान सांगलां योग्य टायमार सगळें घडून येतलें. लास्ट टायम पसून 6 म्हयने इलेक्शनाक आसा आनी बाबान हजारांनी भुरगे कामाक लायले. ह्याय फावटी म्हाका खात्री आसा आनी हांव प्रत्येक भाशणान तेंच सांगतलें आनी हें हांव कॉन्फिडंटली सांगपाक शकता. हळू करून अशें ना की हांवें कोणाक कामाक लावना ह्या 3 वर्सां. कितलीशीं भुरगीं हांव आतां पयलींच आमी टिचराच्यो पूण कॉन्ट्रॅक्टाच्यो समग्र शिक्षण टिचराच्यो हे वाटल्यो. कितलेशे आमचे म्हाका दिसता 66 आमचे चले भुरग्यांक हांव दिवपाक पावले नोकरी पयरूच. तशेंच अटल आसराचे जावनी, बाकीचे कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस नोकऱ्यो जावनी चालूच आसा. पण जी परमनंट नोकरी आसा ते थोडेच हांव भुरग्यांक दिवपाक पावला. पण त्यो हाज्यो अश्यो 1-2 NTS म्हणा, 1-2 JHRDCच्यो म्हणा. बट जशें आमकां NDC आनी बरे पोस्ट आमच्या भुरग्यांक जे दिवपाक जाय, आमचे बरे ग्रॅज्युएट पोस्ट ग्रॅज्युएट जाल्ले भुरगे आसा, इंजिनियर जाल्ले आसा, जशें आमकां त्या भशेन तांकां जशें हांव म्हणटा भुरगे शिकल्या त्या भशेन तांकां नोकरी दिवपाचें हांव सदांच म्हणटा म्हजो एक ध्येय आसा म्हणून. आनी त्याच प्रमाणे आमी दिवपाक पावतलीं आनी म्हाका खात्री आसा आमच्या इलेक्शनाक आनी एक देड वर्स आसा. पण ताज्या पयलीं म्हाका खात्री आसा की फुडल्या 6 म्हयन्यां बाबान सांगलें तशें योग्य टायमार बाबा आपले पोस्ट एडवर्टायज करतलो आनी त्या प्रमाणे आमी बरे पैकी प्रत्येक आमची चली जावनी चलो जावनी प्रत्येकाक आमी नोकरी दिवपाक पावतले. जे आमचे हांगा सगळ्यो आई आसा तांच्या मनान वयर सकयल जाता केन्ना कामाक लागतलो, केन्ना आपलें घर चलोवपाक लागतलो, केन्ना आपूण बरी पैकी सून हाडटली ताजे खातीर आनी केन्ना त्या कारणा खातीर मागीर शिंदेन सांगलां तशें जेन्ना हांव सदांच म्हणटा आमी जेन्ना एक भुरगो कामाक लागता तो आपलें घर पयलीं हातान घेता बांदपाक. हातान घेतलें घर की मागीर आवय ताका एक बरी बायल हाडटा सोदून. बायल सोदून हाडली की मागीर भुरगीं जाता. मागीर तुमी म्हणटा मागीर ताका दिसता अरे बाबा हें घर ल्हान, मागीर तो दुसरें सेकंड फ्लोर बांदपाक लागता. म्हणटकच ही आतां म्हणटा उदरगत आनी अशें करून आमी सगळीं जी हांगा घरां पळयल्या ती त्या कारणा खातीर कित्याक तो आपल्या पांयाचेर उबो राविल्लो आसा, ताका एक परमनंट बरी पैकी नोकरी मेळिल्ली आसा. आनी तेंच आमकां जाय प्रत्येक कडेन प्रत्येक गांवांत अशें जाय की एक नाल्यार एक प्रत्येक घरान एक नाल्यार एक सरकारी नोकरी जावपाकूच जाय. हे आमचो उद्देश आनी हे आमचें ध्येय. आनी हे हळू करून हे जे म्हजें स्वप्न आसा की प्रत्येकाच्या घरान एक सरकारी नोकरी मिनिमम आसपाकूच जाय. एक तरी मेळून मागीर सेकंड रावंडाचेर कसली नोकरी मेळपाची ते मागीर, पण प्रत्येकाच्या घरान एक तरी सरकारी नोकरी मेळपाकूच जाय. आनी हे जे स्वप्न आसा म्हाका खात्री आसा की देव रावना ते म्हगेलें स्वप्न डेफिनेटली पूर्ण करतलो. आनी तुमच्या मनान प्रत्येकाच्या आईच्या मनान जें कितें आसा आपल्या भुरग्यां खातीर आमी जेन्ना तो भुरगो आपले घरदार सुदारतलो तेन्नाच आमचो गांव सुदारता आनी तेन्नाच हांव म्हजो मतदारसंघ सुदारपाक पावतलें. जे कितें ही ज्यो अटल आसराच्यो ज्यो
जितली आमकां एप्लिकेशनां येतात ती जेन्ना बंद जातली तेन्ना आमी खरेंच अर्थान समजुपाचो की आमचो गांव सुदारला, आमचो मतदारसंघ फुडें चल्ला. म्हाका जेन्ना इलेक्शन आसाची एप्लिकेशनां बंद जातली जेन्ना तुमचे पंच मेंबर येतले आनी सांगतले हाजें घर कोसळ्ळां भाभी, हाजें घर बांदून दी, ताजें घर कोसळ्ळां, जेन्ना म्हाका येवन तें घर बांदपाक लागपाना, जेन्ना स्वता भुरगो आपलें घर बांदपाक लागतलो कित्याक ताजे कडेन एक स्वताची हक्काची नोकरी आसा आनी हक्काच्या पयशांनी तो आपले घरदार चलयतलो. तशीच एक आवय प्रत्येक एक महिला पसून हांव म्हणटा तुमचे जे कितें घरा बसून तुम्ही कितें कितें कार्य करता तें जर तुमकां फुडें व्हरपाक जाय जाल्यार आमी सदांच आसा तुमचे खातीर आनी सदैव आसतली. अशें हो सुंदरसो हॉल बांदून दिला आनी आमकां देवान आशिर्वाद दिलो आनी बरी बुद्धी दिली म्हणून आमी हें कार्य करपाक पावले. प्रत्येक गांवागांवांत खंय नाल्यार खंय आमच्या हातभार आसता अशें